page number 2, A3. आमी borgesu bole, Jesu amcho mogoda, amche to voda, amka vengi togeda, Jesu amcha, tu Jesu shi, davon amiyada, tujhe besa, amka magda, tujhe vengeda milimda. बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावेन Amen. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सवे आसूं. भयणीनो आनी भावनो, आयज आमी एका जेजुएट पाद्रीचो उगडास करता. ताचें नांव जावन आसा पीटर क्लेवर. हे बार्सेलोनाचे आसलेले स्पेन देशांतले 20 वर्सांचे आसतना ताणें जेजुएट संस्थेन प्रवेश केलो. एका जुंव्यार मायोर्का म्हणटा पळय थंयचो तो शिंकतालो कॉलेजीन जेजुएटांचे. आनी थंयसर ते जेजुएट कॉलेजीक एक दारवंटो आसलेलो. आदल्या तेंपार त्या दारवंट्यान सगळ्या जाणांक भितर वचचें पडटालें. आनी थंयसर एक ब्रदर आसतालो, ताचें नांव ब्रदर आल्फोन्सो रॉड्रिगीज. एकदम धर्वंत मनीस आसलेलो. कोणी दारार मारलें की ना, वय येता जेजू म्हणून तांचो तो परामर्श करतालो, तांकां येवकार दितालो आनी तांचे बरोबर जेजू बरोबर उलयता ते भाशेन उलयतालो. ते सगळे जाण थोटकताले. ह्या भुरग्याक पीटर क्लेवराक बरें लागलें आनी ताचो तो आमीक जालो. आनी तो ताका सदांच सल्लो दितालो कशे भाशेन आपलें जिवीत देवाक मानता तसलें जावंक ताणें कितें करूंक जाय पळय तें. आनी शेवटी ताका सांगलें, तूं मिशनार कसो वच हांगसर काताहेना म्हणटा पळय थंय कोलंबिया. आनी थंयसर तो गेलो. आनी गेल्या उपरांत ताणें काम इतलें केलें, कोणा पासत? खापऱ्यां पासत. ह्या खापऱ्यांक ते पळय तांचे राजा आसलेले, तांकां कितें करताले? तांकां धरताले आनी जे कोण बोनकोणीत बा आसलेले आनी तांकां विकताले. विकले की ना तांकां एक बोटीन घालताले आनी सकयल ते आसताले 3-3.5 म्हयने भितरूच जेवण ना कांय ना तशेंच आसताले ते घाणीन. मागीर ते 3 म्हयन्यांनी भायर सरले की ना थंयसर अमेरिकाक सारके मोत्ता तसले आसले, खूब मोत्ताले बी. ताची घाण मारताली आनी तांकां उडयताली, नाका पुरो जातालें. पूण हो एकलोच गरो मनीस तांचेशी येवन तांकां वत्तालो आनी तांचो परामर्श करतालो. ते थोटाकताले आनी मागीर तांकां तो जेजूची खबर सांगतालो आनी तांकां हे भाशेन बावतिजम दितालो. ती मागीर बोट गेली की ना, 1 म्हयनो भर बोट येन आसलेली. त्या वेळार तो खेड्यांनी खेड्यांनी वतालो भितर आनी तांचो परामर्श करतालो. तांकां दोतोन शिकयतालो, तांकां तांची काजारां सारकीं करतालो, भुरग्यांक तांच्या बावतिजम दितालो, तांकां कुमसार करतालो आनी हे भाशेन तांचो परामर्श करतालो. ताणें 3 लाख मनशांक त्या काळार ह्या खापऱ्यांक म्हण हितून बावतिजम दिलो आनी तांचो परामर्श केलो. आनी हे भाशेन तो मेल्या उपरांत खरेपणी सगळे जाण ताका एक सांत म्हणून ते मानूंक लागले. भयणीनो आनी भावनो, आमी देवाक कारकां दिवया. कित्याक खूब पाटी आमी दुसऱ्यांचो परामर्श करूंक विटयता. आमी बरीं प्रेन आसलीं जाल्यार तांकां पावना, कित्याक आमी गोरवान भरलेलीं आसता. तर आयज आमकां जेजू सांगतलो, जितली आमी खालती जाता देवाच्या राज्या पासत तितलें ताचें बरेंपण आमचें सगळें ओदीक आनी ओदीक खूब जावंक लागतलें. ह्या वेळार आमच्या पातकांची दूख धरया आनी देवाचें बोगसणें मागया. हांव पातकी सोडपो दिता देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध,
म्हजो बोव व्हड अपराध ह्या पासत घेवन सदां सांकवार मारीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्पर देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोर पुदेदात देव आमची काकळूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन. मागुया. देवा आमच्या सुर्गीच्या बापा तुज्या पुता आनी पवित्र आत्म्या बरोबर तूं एकलोच पवित्र तुजे विणे बरो म्हणलोलो कोणूच ना बागयोन पिटर क्लेवराचे विनोतीन तुजे पवित्रतायेन आमकां पवित्र कर आनी तुज्या बरोपणान आमची काळजां बोर आनी शेकी तुजे मोहिमेंत स्वर्गार आमकां वांटो दी आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक आमेन. देवाचें उतर आतां आमी चित दिवन आयकुया. बागयोन पावलून कोरिंतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बावा भयणीनो, आतां आंकवाराची खबर करुया. तांचे विशीं सोम्यान म्हाका कांय हुकूम दिवंक ना, पूण त्याच सोम्याचे काकुतीन विस्वाशी रावलोलो सेवक कसो म्हजें मत सांगता. आतांच्या काळाचे अडचणी पासत जण एकल्यान आपूण आसा त्याच बेसार रावल्यार बरें. तुका पोतीन आसा तर तिका सोडूं नाका, तुका पोतीन ना तर पोतीन घेवंक सोडूं नाका. पूण लग्न जाशी जाल्यार तुका पातोक जायना आनी एक आंकवार चेडूं लग्न जायत जाल्यार ताकाय पातोक जायना. पूण लग्न जाल्ल्यांक आपल्या जिवितान घास पडटली तांतली तुमकां निवारूंक म्हजी खुशी. बाबा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें, वेळ सोंपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोली पोरी जिवचें. रडटात ताणीं रडोन आसलेली पोरी सुखांत आसात ताणीं सुखांत नासलोली पोरी. विकतें घेतात ताणीं आपणा कोणें कांयच नासलोले पोरी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात ताणें त्यो खरेंच वापर नासलोले पोरी जिवचें. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नापयत जावन वेता. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. म्हणुया. आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. तुजो गांव लोक विसर आतां, तुज्या बापायचें घर सोडून ये. अशें तुजे सुरोपायक बुलतलो राजा. तुजो पोती तो ताजी सेवा भोगती कर. जबाब आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. अलंकारांनी श्रिंगारलोली येता राजाची धूव. चोलयो कापडा तिची बागारान बसयल्ल्या मोतयांच्या जोरींची. राजा सोशी तिका व्हरतात तिच्या सांगाता कुंवरणीचो ओर. जबाब आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. आनंदाचे संतोषाच्या उल्हासांनी तांकां वतात. राजाच्या मंदिरान कुंवरणी प्रवेश करतात. तुज्या पुर्वजांच्या जाग्यार तुका आतां मेळटोले पूत. सगळ्या संवसाराचो अधिकार तांचे आधीन करतलोय. जबाब आयक दुवे चोत्राय दोर म्हज्या उतरांक कान दी. उद्गार. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy. सोमी म्हणटा, खुशाल जावन उडयो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak. Sorvesporak, soy sorvesporak.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. आपल्या शिष्यांचे दोळे लावन आपल्या शिष्यांचेर दोळे लावन जेजून म्हणलें, तुमी गरीब ती सुभागी, कित्याक देवाचें राज तुमचें. तुमी आतां भुकेल्यान ती सुभागी, तुमकां देव दादेशी कोत्तलो. तुमी आतां रुदन कोत्तात ती सुभागी, कित्याक तुमी आसतल्यात. मनशाच्या पुताक लागून तुमचो द्वेश करतीत, तुमकां सोबेंतलीं भायरायतीत, तुमकां अपमानतीत आनी वायट म्हणून तुमच्या नांवाचेर बोगलांटां घालतीत, तेन्ना तुमी सुभागी. त्या दिसा तुमी खुशाल जावन उड्ड्यो मारात, कित्याक मोठी व्हडली मजुरी तुमकां स्वर्गार मेळटली. तर तुमच्या पुर्वजांनी प्रवाद्यांक तशेंच केलें. पूण तुमकां क्रेस्तांक हाय हाय, तो तुमकां बुजवण आतांच मेळ्ळी. आतां दादोशी आसलोल्यान तुमी हाय हाय, तो तुमी बुकेतल्यात. आतां आसतल्यां तुमकां हाय हाय, तो तुमी रोडटल्यात आनी रुदन कोत्तल्यात. लोक तुमचें बरें उलयतीत तेन्ना तुमकां हाय हाय. तांच्या पुर्वजांनी फोटकिऱ्या प्रवाद्यांक तशेंच केलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, आमी जाणा की जेन्ना आमी कोणाचो मोग कोत्ता, कसले वस्तूचो मोग कोत्ता, तेन्ना आमकां ते वस्तून दादोसकाय मेळटा. पूण ही दादोसकाय सगळो गो तोगना. मागीर आमी निराशे जाता. वस्तूंनी म्हणनाय तूं जिवीत ना, थोडो गोत ती आमकां दितात म्हणनाय. पूण मनशा मदें आमच्या मदें पवित्र आत्मो आसा. देवाचे गूण आमचे मदें आसात. ताका लागून जितली आमी देवाक एकवटोन रावता, तितली आमी देवा सारकी दुसऱ्यांक प्रतिसाद म्हणजे रिस्पॉन्स दिवंक शकता. आमी थिचरूच ना, त्याच पावंड्यार ना, आमची वाड जाता. भुरगीं आसतना आमी भुरग्यां भाशेन वागता. मातशीं तरणाटी जालीं की ना, मागीर आमचें जिवीत मातशें वेगळें आसता. आदले भाशेन न्हय. आतां आमकां आनीक सुबेज समजणी मेळिल्ली आसता. अभ्यास बा केलो आनी दुसऱ्या बरोबर आमचे संबंद आसले, आमी म्हणनाय तूं खेळटा उलयता, मागीर आमकां आनिकूय अणभव येतात. आनी मागीर काजाराच्या बेसार पावलीं की ना, मागीर आमची समजणी वेगळीच आसता. 1-2 वर्सां जालीं की ना काजार जावन, मागीर आमचें जिवीत आनिकूय बदलता. आदले भाशेन ना आमी. तर आमी जेन्ना हे भाशेन मोग करूंक लागता, एकामेकाचो परामर्श करूंक लागता, तेन्ना तातूंत खूब खोलाय आसता. हे भाशेन ही खोलाय तर आमकां वाडोवंक जाय, जाल्यार जितली आमी देवाच्या मोगांत रावतल्या, तितलें आमचें जिवीत अदीक खोलायेचें जातलें आनी आमचे संबंद पुर्यान ते भाशेचें जातलें. जेन्ना आमी दुसऱ्यां कडेन तांचो मोग आवडयता, तो मागीर मोग आमकां दिवंक जातलो. आनी ह्या मोगान सदांच त्याग आसा. तातूंत थोडी दूख आसता. दुसऱ्या पासून आमी सोंसता भोगता. पूण ह्या मोगांत आमकां गोठाय हिंचोर मेळटा देवासून. देवाक जितली आमी एकवटून रावता, तितली आमी दुसऱ्यांचो बरो परामर्श करूंक लागतल्या. कित्याक देव आमचें सवें, देव तांचें सवें, हे परी आमी एकामेकाचो मोग करूंक लागता. हे आयज आमकां ही वाचपां शिकयतात. तर म्हज्या भयणीनो आनी भावनो, जेजूचो अदीक मोग करच्याक सदांच ताणें आमकां सांगलां ते प्रमाणे ताका चिटकोन रावया. सदांच सांजेची रातची न्हिदच्या आदीं 5 मिनट ताका एकवटून न्हिदोंक वचत. सगळें भितरलें अंतस्करण आमचें नितळ निर्मळ जातलें
आनी तातूंत ताचो पवित्र आत्मो आमकां जो आकार कुडीचो मनाचो काळजाचो घडोवन येवंक जाय तो घडोवन हाडटलो. सकाळीं जाता म्हणसर हें सगलें आमचें सगळें तयार जातलें. ताका एकवटून उठलीं की ना मागीर दीसभर मागीर तो अणभव आमकां मेळटलो आनी आमी खुशाल बरीत जातल्या, आमी आनंदान जियेतल्या आनी खूब उर्बा आमचे मदें आसतली. हें सगलें घडोवन येवच्याक जशे भाशेन ह्या आमच्या सांतान पिटर क्लेवरान दुसऱ्यांचो परामर्श केलो तेच भाशेन आमी एकामेकाचो परामर्श करच्याक थोडो वेळ आमच्या हात अशें उंटेन दवरया, दोळे बंद करया आनी प्रत्येक सुस्कारान जेजूक एकवटोन सगलें आमचे भितर हात दितलें बरें वायट पोजडें ताचें स्वाधीन करया आनी ताका दिलें म्हणटोच तो आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक बरें करून आमकां दितलो आनी दीत आसा ताचो अणभव घेवया आनी ताचे बरोबर आमचें जिवीत सारया. कितलींशीं जाणां आमकां तरेतरेची मदत करतात. आमी दिनवासतांव देवाक आनी तांकां कित्याक तीं देवाचेंच रूप जावन आमचो मोग करतात. हो मोग आमच्यान खूब पाटी तांकां परतून दिवंक जायना पूण आमी तांचे पासत मागया देवान तांकां अदीक आनी अदीक बरी भलायकी कुडीची मनाची आत्म्याची दिल्या पुरो म्हणून आनी सगळें बरेपणान तांकां भरल्या पुरो म्हणून. कोवीड आतां वाडत आसा तर आमी आमच्या सगळ्या भावा भयणी पासत मागया. सोर पोदेदारा आनी काकलुतसारा देवा तुज्या आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग कोत्ताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कश्टतल्या पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता ती कोणवळेन आयकून घे. ही अवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणा खाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी ताच्या कुटुंबांक फावो ती बळ शक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशीं येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विद्यानांक एक गुणादीक वॅक्सीन बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायकी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणा खातीर फावो ती पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय आनी जांकां कोरोना व्हायरस जालेले आसा तांकां सगळ्यांक पेकोणी दिवन तांकां बरी सावध भलायकी फाव कर म्हणून जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं तांचे पासून मागया. Page number 30, C6. म्हज्या भयणीनो आनी भावनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान आनी मागणी सोर पोदेदार देवा बापाक मानता तसलीं जा म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानांक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आखे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. सोर पोदेदार देवा तुज्या भक्तांचे मोहिमे खातीर हें वाखाणणेचें बलिदान आमी तुका भेटयता. ताचे वरवीं आत्म्या कुडीचें निर्मळपण दिवन आमकां पवित्र कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवीन. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सव्या आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळ जावं बारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पोदवेदार आनी शासनाच्या देवा सोर कालेन सोरताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो श्रेश्ठ सुगुणाच्या दादल्यांक आनी बायलांक खूब जोन दर एका काळार तूं तुजी पवित्र सोबा नव्या बोळान सुफळ कोत्ताय. तुज्या विस्वासी मोगाचे तूं तांकां गोवाय कोत्ताय.
तुजे सोडवणेचो फळ आमकां लाभच्याक तांच्या उत्तम जिविताची देख आमच्या दोळे मुखार सदांच आसा आनी आमकां ती आपल्या मागण्यांनी आदार दितात निरंतरी. देखून सगळ्या देवदूतांनी भक्तां सांगाती संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. पोवीत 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 दरबाराचो सर्वेस्पोर तूं, स्वर्ग आनी संसार भोवला तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जोय जोय, सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जोय. उंचसर्गी तुका जोय जोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं जेजून उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिस्सांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सुमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पुरी जेवण जातोच जेजून काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो बापा. ती आपल्या शिस्सांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी साशणीक करोराचें हें रगत. पातकांचें मोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सुमेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco good porgotuja. Zomia Jezu tudzie morona mi somoromda, tudzie puno जीवन morna mi porgota, tudzia enio ami odrekda. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवणपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले चे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याजनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवणपणाचो बोरवा सुदूर मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकळूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेलेल्या समेस्तांक तुजें पोरजोळीत मुखार मोळ पळोवंक फाव कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती तुजे पोती बागयोन झुजे बागयोन दोर्म दूत आनी सर्व कालीन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ठाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपुदेदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजून शिकयल्ले मागणे आतां आमी ताका एकवटोन म्हणया. आमचे बापा सुर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायस आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमची पातकां बोगोस आनी आमकां तायणेक पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवांच्यान उतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी चोर आकांतांतली वाटाय.
कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें आनी आतां आमकां घरा आशिल्ल्यांक तूं म्हणटाय तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजी खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणाच्या सासणांक. आमेन. जेजूची शांती सुद्दां काल तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जेजूक एकवटोन ताची शांती आमी एकामेकाक दिवया. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काटोले आमची काकूत कोर. देवाची शेळये संवसाराचे पाप काटोले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. शेळयेच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगलीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां सासणाच्या जिविताक सांबाळूं. आमेन. जेजूक आमी आतां ओत्मीकपणी शेवंक आमचें काळीज ताका सगळेंच उक्तें करया ह्या आमच्या मागण्यांतल्यान. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटटां. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. Page number 52, D10. गे दोनिया म्हजी सत्या, म्हजी खुशी, म्हजें गिन्यान, म्हजें काळीज, सगळें म्हजें तितलें तुवें तें म्हाका दिलां. तुकाच तें हांव दितां कित्याक तें सगळें तुजें. तुजे खुशे प्रमाणे ताचो वापर कर. म्हाका फकत तुजो मोग आनी तुजी कृपा दी. इतलेंच म्हाका पुरो. आमेन. मागुया. सर्गींचे बापा, तुज्या भक्तांचो मोरणा दीस तांच्या सर्गींच्या जिविताचो जल्मा दीस म्हणून ओळखून आज आमी ह्या दिनवासणेच्या जेवणांत वांटो घेतला. तातूंत आमकां भक्तांच्या पावलांनी चलूंक नवी गोठाय तुवें दिल्याय. ह्या तुज्या देण्याचो दिनवाशी काळजान उपयोग करून दिसान दीस अदीक आनी आमी पवित्र जावं आनी सर्गींच्या आनंदाच्या जिविताक वेगीं जुल्मूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. ह्या फेस्ताची परबीं तुमकां सगल्यांक अदीक आनी उदीक अनंताचो, पिडेवंतांचो, अशीं पडलेल्यांचो मोग करूंक देवान आमकां तांक दिवची. आनी आमच्या घरादारांनी जीं कोण आसात, चड करून जाणटेलीं भुरगीं, ताचो मोग करपाक देवाचो आदार आमकां मेळ्ळलो आसा. त्या आदारान सदांच आमी जेजू भाशेन जावंक बेसांवंक घेवया.
सगल्यांक तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक तुमी व्हडा मोगान हांगसर येवन भाग्यवन फ्रांसीस शावेरचे मदतीन सगळें बरें करूंक आवडटात. तें तुमकां फावो जातलें. सर्वेस्पर तुमचें सवें आसूं तुमचे सवे आसूं. आनी सर्वोदेदाद देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Page number 229, T60.